प्रेज द लॉर्ड. मुझे नाव जॉयस, हांव बजालतावन आयल्या. हांवें आतां दुसरे बटी रेतीर करची. मुजेर एक व्हडलें विघ्न आयलें. त्या दरम्यान म्हाका जेजून परतून दुसरे बटी रेतीर करूंक फाव केली. तशेंच ह्या रेतीरेन म्हाका इतले समयान म्हाका धैर्य दिलें गे आनी ह्या सेवका मुखार म्हाका इतली समजोणी मेळ्ळी, इतलें धैर्य मेळ्ळें. समया संगता रावून सदांच हांवें ताचे वट्टू रावून ताका सेवा कर, ताच्या मोगान रावाजें आनी वाली संगी कशें एकवटान रावाजें, तशेंच बापा पुतासो एकवट कशें जोडीचें, तशेंच त्या खातीर आमची साल कशी जायचे. साल बरी जायची जाल्यार आमची जीब आमी सांबाळीचे. तशें हर एक आमचे नडते आमी कशें समा करीचे. पवित्र आत्म्याक आमी आपणायचे जाल्यार आमचे जिवीत कशें आमी नितळ निर्मळ दवरीचे आनी त्या पवित्र आत्म्याक मेसवचे आपणावचे खातीर आमी कशें जेजूचे उपदेश बरे कर सांबाळीचे. तातूंत आमी जेजूक आमच्या स्वार्थ खातीर न्ही, जेजूक मानवचे बरी आमी कशें चलोवन बापा तावन ते कशें आत्म्याक जोडीचे आनी कशें आमी त्या प्रमाणे जिवन हेरांक देख जावन चलाचे. हे सगळे म्हाका हे पटी बरेकन पवित्र आत्म्यान म्हज्या मतीक उजवाड दिलो आनी इतले म्हाका शिकोवन म्हज्या मतीक गेली की हांवें म्हजी जिणी बदलीचे. म्हज्यात अस्कत गायेदान हांव पडली. तशें जावन परतून म्हाका सोम्यान हो एक अवकाश दिलो. त्या खातीर हांव म्हज्या सोम्याक काळजान तावन अर्गां दितां आनी सदांच म्हाका कितले तांगता तितले हांव म्हज्या सोम्याची सेवा करूंक हांव प्रयत्न करतां. सोम्या, तुमचो म्हाका तुजो आदार दी, कृपा दी, बळ दी आनी सकत दी. पवित्र आत्म्या, तूं म्हजे संगता रावन हर एका मेटांनी म्हाका वाट व्हर म्हणून हांव मागतां. प्रेज द लॉर्ड.